अंत्रुज पत्रकार संघ आणि गोवा टेनिस बॉल क्रिकेट असोसिएशनाची 14वी क्रिकेट सर्त अंदू 21 ते 22 मार्चाक जावपाची आसा. कुर्टी फोंड्याच्या रवी सीताराम नायक कॉम्प्लेक्स ग्राउंडार जातली. हे मॅचीत वट्ट 23 संघ वांटो घेतले. अंत्रुज पत्रकार संघ आणि गोवा टेनिस बॉल क्रिकेट असोसिएशन दर वर्सा फोंड्या पत्रकार आणि फोंडा धारबांदोडा तालुक्यातल्या सरकारी कर्मचाऱ्यांमदी क्रिकेट मॅच घडोवन हाडटा. वर्सांवर्स सर्तीक घसघशीत प्रतिसाद मेळटा. कामाच्या वजांतल्यान मातसो सुशेग मेळचो हो मुखेल हेत आसलो तरी सरकारी कर्मचारी आणि पत्रकारां मदीं इश्टागतीचे नाते तयार जावचे होय सर्ती फाटलो एक हेत आशिल्ल्याचे जाळवणदारांनी सांगले. अंत्रुज पत्रकार संघ आणि गोवा टेनिस बॉल क्रिकेट असोसिएशन हाच्या संयुक्त विद्यमानान 21-22 तारखेक म्हणजे 21-22 मार्चाक टेनिस बॉल क्रिकेट स्पर्धेचें आयोजन केल्लें आसा. ही सर्त जी आसा ती सरकारी अधिकाऱ्यां खातीर आनी निम सरकारी अधिकारी तांकांय आनी हातूंत सादारणसो 23 संघांनी वांटो घेतिल्लो आसा. दर वर्सा ह्या आमच्या स्पर्धेक जे टिम्स आसा त्यो वाडत आसा. हाचें कारण म्हळ्यार हातूंत जें कितें आमचें आतां बाब निलेश तांच्यांनी सांगलां की ऑर्गनायजेशन योग्य रितीन चलता आनी कोणाक कसलेच कटकटी नासतना बऱ्या तरेन हो टुर्नामेंट आसता. आनी अशा प्रकारचो हो टुर्नामेंट म्हाका दिसता गोंयांत आनी खंय जायना. म्हाका दिसता पयलीं आमीच आमच्या अंत्रुज पत्रकार संघान केल्लो आनी आतां कांय कडेन केला. पण आमची जी पळय टुर्नामेंटाची एक गत आसा ती वेगळ्या पद्दतीची आसा आनी निलेश बाबा सारकेलो जो आसा तो आमकां पूर्णपणे ह्या टुर्नामेंटाक सहकार्य करीत आसा. आनी हो जो आसा फोंडा तालुका आनी धारबांदोडा हे 2 तालुक्यांतले जे सरकारी अधिकारी आसा ते हातूंत सहभागी जातात आनी आमकां सगळ्या कडल्यान बरें सहकार्य मेळटा. शिवाय आमचो जो पळय टुर्नामेंटाचो सुरवात जातली 21 तारखेक 9 वरांचेर आनी आमचे समाज कार्यकर्ते बाब मिथिल धुळेकर हांच्यांनी आपूण उद्घाटन केलां अशें सांगिल्लें आसा. त्या प्रमाणे ते येवन तांच्या सुपेन उद्घाटन जातलें. आनी शिवाय आमचे आनी समाज कार्यकर्ते वेलविशर आमचे कोण आसा तेय आसतले थंय. आनी दुसरे दिसा 22 तारखेक 4 वरांचेर फायनल जातली आनी त्या वेळार समाज कार्यकर्ते कोण कोण आसतले. आनी तुमकां खबर आसा ह्या फावटी हांगा इलेक्शन आशिल्ल्या कारणान आमचे सरकारी अधिकारी कोण येवंक शकना किंवा आमचे जे MLA जावं मिनिस्टर कोण येवंक शकना. ताका लागून आमचे समाज कार्यकर्ते कोण आसा तेच हातूंत येतले आनी आमचो टुर्नामेंट सक्सेस करतले. बॉल क्रिकेट असोसिएशन यांच्या सहकार्यान 14वी ही फोंडा धारबांदोडा टेनिस बॉल क्रिकेट टुर्नामेंट ऑर्गनायज करता. आणि सेगीत 14 वर्सां जावपाचें कारण म्हणजे की ह्या फोंडा आनी धारबांदोडाचे जे सरकारी निम सरकारी जे ऑफिसर्स आसा जे स्टाफ आसा हांच्या खातीर एक समन्वय आनी तांकां एकीकडे जाग्यार हाडून टुर्नामेंट ऑर्गनायज करून स्पेशली आमी जर स्पोर्ट्साचे हितून पळयता जाल्यार हेल्थ हे मेन इश्यू आसता. सदांच ऑफिसान बसून कंटाळलेले आसता आनी म्हाका दिसता अंत्रुज पत्रकार संघची सगळी जी इनिशिएटीव आसा ही तांकां खातीर फायदेशीर आसा. आनी इनिशियली ह्या स्पर्धेक अशे 10-12 टीम पार्टिसिपेट जाताल्यो. बट जो सक्सेस पळयला आनी जेंचे पार्टिसिपेशन पळयत जाल्यार आयज आमचे कडेन 23 टीमी ह्या टुर्नामेंटाक पार्टिसिपेट जाता. टॅक्निकल सांबाळचें म्हटल्यार आमचे जे एम्पायर्स आनी टॅक्निकल टीम आनी एम्पायर्स हे सगळे गोवा टेनिस बॉल क्रिकेट असोसिएशन सांबाळटले. त्याच परी जो बॉल आसतलो आमचो लास्ट इयर जो बॉल आसलेलो टॉस बॉल ह्या वर्सा तो टॉस बॉल ह्या स्पर्धेक स्पेशली खेळटले आमी. आनी ज्यो मॅचीस जातल्यो त्यो इनिशियली आमी थरयल्या ती 5 वरींचेर थरयल्या. बट कालांतरान वेळ पळोवन आमी 4 वरी किंवा 6 वरी आमी करतले. बाकीचो हांव सगळ्यां कडेन मागता स्पेशली जितले फोंडा वाठारांतले लोक आसा तेंच्यांनी मजत ह्या टुर्नामेंटाक येवन पळोवचो आनी तेंचे ऑर्गनायझेशन स्पेशली अंत्रुज पत्रकार संघाचें जें ऑर्गनायझेशन आसा म्हणजे एक बारीक ते बारीक पॉयंट म्हणजे कोणूच चिंतूंक शकना की पत्रकार आसा आनी तांकां ऑर्गनायझेशन कितें कमी आसतलें काय म्हणून. तुमी खरेंच येवन पळयत जाल्यार तेंचे कडेन जी ऑर्गनायझेशन कॅपेबिलिटीज पळोवंक मेळटली आनी बऱ्या पैकी मॅचीस पळोवंक मेळटली.